मिसाचे जबाब आनी गायनां तुमी करचें नांव तुमच्या काळजा मनांत करात ती कोत्तेली आनी हांवूय कोत्तलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूंक. तुमचे सव्य आसूं. बाबा भयणीनो, पवित्र सभा आज नवे सेवा धर्मीक वरस सुरू करता आनीक ह्या काळाक म्हणटा आदवेंताचो काळ, क्रिस्त येण्याचो काळ, जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जावचो काळ. ह्या काळांत बऱ्या कोन्या वरवीं मागण्या वरवीं जागृतायेन आमी तयारी करूंक आमकां सगल्यांक दोनया देवाचो आदार मागुया. तशेंच ह्या मिसान आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या कुटुंबांतले वांगडी परदेसांत वो बोटीर वो दुसऱ्या जाग्याचेर आसात तांचे खातीर मागुया. तेच बराबर सगल्यांक आमकां भलायकेचें देणें मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार ह्या मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया. सर पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सोरवंडाराक बऱ्या कोन्याच्यो दिवटे घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाताक सर्गीच्या राजांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव
पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्परा, तूंच आमचो बाप, आमचो तारू, हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सोर्वेस्परा, कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेली आमकां कोडसरूंक निर्मिताय आनी तुजी बिरात दोरिना जावंक आमचीं काळजां दारून करताय. तुज्या सेवका खातीर, तुज्या दायजाच्या कुळां खातीर परतून ये. अंतराळ पिंजून सकल देवून आयलोलोय जाल्यार तुजे मुखार पोरवोत गळगळून पडटले आसले. आपणाचेर पातयेतोल्यांक अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलतात आनी तुज्यो वाटो विसरनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केलें तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कोलपल्याव. आमी सगळीं मेळीं कशीं आसल्याव. सगळ्यो आमच्यो बऱ्यो करण्यो मेळ्या आंगोस्त्रां सारक्यो. आमी सगळीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्याव. वाऱ्या वरी आमच्या पातकांनी आमकां लोटून व्हेलीं. तुका जागृत करच्याक कोणेच तुका उलो मारूंक ना. कित्याक तुजें मुखामळ तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाची आदीन तुवें आमकां केली. तोरी सोर्वेस्परा, तूं आमचो बाप, आमी माती तूं कुंभार, कित्याक आमी सगळीं तुज्या हाताचो वावर. देवाचें उतर हें. देवाचे पडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुखामळाचो पोरजोड आमचेर पडून दी. तुज्या तुज्या मुखामळाचो मुखामळाचो पोरजोड पोरजोड आमचेर पडूं दी. तूं इस्रायलाचो गवळी, तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पोरजोड फांकूय, तुजें बळ उक्तेपणी दाखय. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोड आमचेर पडूं दी. दोलबाराच्या सोर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागताव. आमचेशी परतून ये. स्वर्गांतावन नदर मार. हे तुजे दाखवेली कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोली दाखवेली बाळगून सांबाळ. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोड आमचेर पडूं दी. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुशाचेर, तुवें बलिश्ट केल्ल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर. आनी कोणीच तुजे सोरशिल्ली आमी कोडसरून वेची नाव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्याव. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोड आमचेर पडूं दी. भागिवत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दितां. कित्याक क्रिस्ता जेजू सवें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान सगळ्या भांडाराची भरती तुमकां मेळ्ळ्या. भोव करून सर्व प्रवचनाची आनी सर्व जाणबायेची. कित्याक क्रिस्ताक दितात ती गोबाय तुमचे मोदें गोठ रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे प्रकासने आशेवन रावतना तुमकां कसलेंच आत्म्याचें देणें उणें ना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणे आसचे खातीर
तोच तुमकां शेवटाक पर्यान तीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक एकवटोक आपयल्यान तो देव विस्वाशी. देवाचें उतर हें देवाचे पडोपकार. उद्गार. Salves Borak, soy, salves Borak, soy, salves Borak, soy. Salves Borak, soy, salves Borak, soy, salves Borak, soy. तुजी काकलूत आमकां दाखोय सोर्बेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडबोण कर. Salves Borak, soy, salves Borak, soy, salves Borak, soy. Salves Borak, soy, salves Borak, soy, salves Borak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सोतराय दोरात आनी जागरण करात, तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळत. पयशिल्ल्या गांवांक वेत्या कोण्याकल्या मनशा भाशेन तें आपलें गोरदार सांडून चाकरांनी जावन एकल्याक करूंक जाय तें काम ताच्या हातांत घालून आनी दार राखणेक सोतरायेन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक गोराचो दोनी केन्ना येतलो तिनसाना मोदयानीर वो कोंब्याच्या सादार की सकाळीं तें तुमी नकळत. ना जाल्यार तो उचितूच पावता तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता तें सगल्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, पयलोच आयलो तेन्ना आमच्या संदेशकारांचो एक कार्यक्रम आसलो डिनर 11 माजोर्दा हॉलांत ह्या नातालांच्या आदवेंताच्या काळार. आनी तेन्ना आमी एक कांतार घडलेलें दाखलेंच तें हे वेळार आमी मातशें तें आयकुया. रोडू नाका, जेजू तुका मेळूंक येता, जेजू तुका मेळूंक येता. रोडू नाका, जेजू तुका मेळूंक येता, जेजू तुका मेळूंक येता. दिरबोल घेवन तो येता, सांडवाय घेवन तो येता, कुर्बा घेवन तो येता, जेजू तुक मेळूंक येता. रोडू नाका, जेजू तुका मेळूंक येता, जेजू तुका मेळूंक येता. रोडू नाका, जेजू तुका मेळूंक येता,
जेजू तुका मेळूंक येता. बाबा भयणीनो, रडू नाका, रडू नाका. जेजू तुका मेळूंक येता. दिरबोळ घेवन तो येता. जाणवाय घेवन तो येता. कुरपा घेवन तो येता. जेजू तुका मेळूंक येता. आज आमी नवें सेवा धर्मीक वरोस, द न्यू लिटर्जिकल इयर आमी सुरू करता. आनी पयली घोडी ह्या काळाची जावन आसा. हो काळ आमकां जेजूक मेळूंक तयार करता. जेजूक मेळूंक तयार जावंक चड गरजेचें, कित्याक क्रिस्मस नातालांची परब जावन आसा. जेजू आमकां भेटपाची परब. जिवाचें शिव वर्तमान 3 वेसवोर 16वी ओळ सांगता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें ताळोन करूंक जेजून देवान आपल्या पुताक जेजूक आमकां दिलो. आनी हें तें आमी नातालांचे परबे सुमयार समारंभता. बाबा भयणीनो, हो तो समारंभ बरो जावंक पवित्र सभा आज आयच्या वाचपांनी जायत्या भासांनी म्हाका तुमकां उगडास कोत्ता. पयल्या वाचपांत आमी गेल्या जाल्यार इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. थंयसर इस्रायल पोरजेचें पातकी जिविताचें चित्र मेळटा. हे पोरजेन देवाचेर अकमान केल्लो, पातक केल्लें, वायट केल्लें, देवाक उलो मारूंक ती विसरलोलीं, देवातान पयस गेल्लीं. आनी असल्या वेळार बाबा भयणीनो, तीं बावलोल्या पानां सारकीं सुकून वेतात, मरूंक पावतात. आनी ते घडयेक इसायास प्रवादी ताका उगडास करता, देवाक उलो मारात आनी देव तुमकां पावतलो, देव तुमकां नवें जिवीत दितलो, देव तुमच्या आदाराक येतलो. आनीक हें आयकून इस्रायल पोरजा देवाक उलो मारता म्हणून, सर्वेस्परा, तूं आमचो बाप, आमी माती, तूं कुमार, कित्याक आमी सगलीं तुज्या हातांची रचना. आय एम द क्ले, यू आर माय पॉटर, इंग्लीश भाशेन म्हणटा. हांव माती, तूं म्हजो कुमार. एक मातयेच्या आयदनाक कुमार आकार दिता, फॉर्म दिता, ते भाशेन देवान म्हाका तुमकां बाबा भयणीनो आकारल्यांत. आमच्या जिविताची सुपूर्णाय देवांत आसा, देंवचारांत न्हय. आनी हाका लागून आयचें पयलें वाचप म्हाका तुमकां उगडास करता. देवान म्हाका तुका आकारला. हे देवाक लागीं राव, देवाक उलो मार, ताची जाणवाय माग, ताचें बळ माग, तो तुज्या आदाराक येतलो. दुसऱ्या वाचपांत आयकून गेल्या जाल्यार बाबा भयणीनो, बागयोन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन सांगता, जे देवान तुका घडोवन हाडला तो देव विस्वाशी. तो देव जेजू वरवीं तुका सोडयता, तुका पेकोण दिता, तुका राखता, सांबाळटा, नवें जिवीत दिता. आनी बराबर सगल्या भांडाराची भरती जेजू वरवीं तुका आनी म्हाका मेळटा. हे देवाक विस्वाशी राव, हे देवाक नमस्कार कर, हे देवाक उलो मार, हे देवाची मोजत सोद, हे देवा तांय तुजी मागणी घाल आनी तो तुका त्या वेळार पावतलो. तिसऱ्या वाचपांत गेल्या जाल्यार बाबा भयणीनो, आमी पळयता हो देव जेजू वरवीं आमकां खंयच्याय वेळार भेटूंक सोदता, खंयच्याय वेळार मेळूंक सोदता. हो वेळ, ही घडी आमी नकळो. आनी हाका लागून मागण्यांतल्यान, बऱ्या कोन्यांतल्यान जागृत रावंक म्हाका तुमकां आपयता. ह्या तिनूय वाचपांचो संक्षेप आमी घेतल्या उपरांत आमचें कितें बाबा भयणीनो? आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारची गरज. पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा तो कुंभार, आमी माती. ताणें म्हाका आनी तुका आकार दिला.
ताणें तर म्हाका तुमकां आकार दिला जाल्यार म्हाका तुमकां रोसल्यान जाल्यार आमच्या जिविताची सुफळाय सक्सेस ताच्यांतूच आसा आनी हें आमच्यांनी करूंक जाता जेन्ना आमी आमचें जिवीत ताच्या हातान घालता घडयेक घडयेक ताका उलो मारता न्हिदतना उठ्ठना आमची मागणी ताचे मुखार घालता बाबा भयणीनो पयली वस्त ह्या काळांत हांवें करूंक जाय ती म्हणल्यार आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालूंक आनी तो सांगता ते भाशेन फुडें वचूंक दुसरी वस्त बाबा भयणीनो ताणें आमकां सारकी बरी मनशां कशीं रोचल्यांत आनी हाका लागून हांवें तुमी बाबा भयणीनो ताका मानता तसलें जिवीत जिवंक जाय आमी तर पातक केल्यान पातकान जियेल्या जाल्यार आमी पयल्या वासवान मेळटा ते भाशेन सुकलोल्या पानां सारकीं जातल्या आनी पानां कशीं आमकां एकठांय करून उज्यांत उडयतल्या जिवांचें शिव वर्तमान 15 बाबा भयणीनो सवी वळ सांगता कोणूय मनीस मोज्यांत रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात आमी तर जेजूक चिटकून रावना ताच्यात रिगून रावना जाल्यार आमी एका कातरून उडयल्ल्या फांट्या सारके सुकून वेतले मरूंक पावतले आनी आमकां इफेरनांत आमची वाट जातली देखून बाबा भयणीनो हांवें तुमी प्रयत्न करूंक जाय घडयेचे घडये दिसाच्या दिसा जेजूंत रिगून रावंक आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो मागणें आनी बऱ्या खोन्या वरवीं आमी जेजूच्या येण्याक तयार जावंक जाय सायबा सायबा म्हूण कोण स्वर्गाच्यान भितर सरचो ना तुका तर तुज्या मागण्या बराबर बऱ्यो खोन्यो नात जाल्यार तुजो भावार्थ पोलको मेलोलो आनी हाका लागून म्हज्या मागण्याचो फळ जावंक जाय म्हज्यो बऱ्यो खोन्यो आनी तेन्ना देव आमकां भेटूंक येतलो आपल्या पुता जेजू वरवीं तो दादूसकाय खुशालकाय शांती समाधान सगलें बरेंपण पेकोवणी बाबा भयणीनो आमकां दितलो आज जेन्ना ह्या मिसांत वांटो घेता हांव तेन्ना देवाचें उतर आयकता हांव तेन्ना आमचें मागणें जावं दी प्रकाश पुस्तकांत बूक ऑफ रेवलेशन 22व्या स्वरांत 20 वळीन मेळटा तीं उतरां येसुम्या जेजू आमकां मेळूंक ये आमेन उबी रावया सोत मानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभवलो आंकवार मारेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोश सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ले मदें देंवलो त्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान शिव्यान मेल्ल्यांची मुनसवी करून येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमची मागणी ओगेपणान आमी थोड्यो घडयो उगी रावन करुया आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्पांनी यादनिकांनी आनी महत्वाशांनी जेजूंत रिगून रावून आपुणूच आनी पोरजेक तयार करूंक ह्या जेजूच्या जल्माचे परबेक तांकां शिकोय म्हूण कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका आमच्या सरकारान पोरजेच्या बरेपणा खातीर बरें चिंतूंक आनी बरें करूंक वावरूंक आनी जे प्रोजेक्ट्स येवचे आसात तांचेर बरो बारीक नियाळ करून पोरजेक नाका जाल्यार पयस करूंक तांकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका आमच्या दर कुटुंबान आनी कुटुंबाच्या वांगड्यांनी जेजूक नमस्कार करूंक
ताच्यात रिगून रावून बऱ्या कोन्या वरवीं जेजू गवाय दिवंक मेळूंक तयार जावंक आमकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमचे फिरगोजेचेर आनी आमचेर सगल्यांचेर आनी अदीक करून परदेसांत तारवार वा दुसऱ्या जाग्यांचेर आमची भाव भयणां वावुरतात तांकां सगल्यांक हे कोवीड-19 पिडे मेखळी आनी आमकांय पिडे मेखळी दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सर्गीच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी आयक. आमकां ह्या वेळार पाव तुज्या पुताचे जल्माचे वरवेक बऱ्या कोन्या वरवीं मागण्या वरवीं जागृतायेन तयार रावंक जावंक तूं आमकां शिकोय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Quiero le picos de Laura, canta papá y chadisa, anchada datos dirupa, anchada datos dirupa, म्हज्या बाबा भयणीनो, ही आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दातालें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सोरेस्पोर मानून घेव. उबी रावुया. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्या हे देण्यांनी देणी एकठांय करून आमी तुका वोपोवन दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचे वरवीं सासणाची सडवण जळूंक आमी पावशें कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवें आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थारोनाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आमी आतां आशेता तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचसर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात उबी रावुया गावून भावार्थाचो गोठ परगटुया Somiaci su tu siemo porami soportau, tu siemo non si porami portau, tu siamo kami odredau. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवणपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर
आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगातींक तिचे पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुतां सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. व्हडा भावार्थान सुमयाचे मागणें करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लबदूंक तूं आमकां शिकयताय. ह्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागतां. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.
आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भयणीनो, आतां आमी पवित्र कोमन्याव वांटेल्या. पयलीं हांगासर 2 बसल्यान ती जातोच पयलींच कोदेलींचेर ते वाटी लायन आसा ती येतली हांगासर, मागीर ही लायन, मागीर ही लायन आनी मागीर ही लायन. मातशें हे वाटेन येता आनी मातशें हांगासर हे स्टँडाचो सिंदूर दोतचो. कोमन्याव सांगला ते भाशेन हाताचेर घेवप, दाव हात उंच, उजवो हात सकलाक. यादनी क्रिस्ताची कूड म्हणटलो तेन्ना तुमी हात फुडें काडचो. हांगासर स्पॉट आसा आनी मागीर मुखेल्या स्पॉटाचेर वचून कोमन्याव माणसो घेवचो. पिठो पडला जाल्यार हॉस्तीचो बरे भाशेन तोंडान घालचो. भायर वचून थोड्यो घडयो मागणें करचें आनीक मागीर घरा वेतना तुमी धर्म दानांत तुमचें दान घालचें. Tacia mogę mąciać